Hello and welcome to Goa News Now. Friends, आयज आसा आमी सांगली माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता बिग BJP चे व्हडले लिडर हांगा जमलेले आसा. मुद्दो आसा हांगा एक पब्लीक मिटींग जावपाची आसा 27 एप्रिल कांय दिसांनी. PM मोदी इज एक्सपेक्टिंग टू एड्रेस द रॅली हियर. तेजे खातीर पब्लीक मिटिंगा खातीर जो PM मोदी येता तेजे तयारी खातीर आयज सगळे BJPचे लिडर्स हांगा पावलेले आसा. दे आर ट्रायिंग टू चेक वेदर द लोकेशन इज करेक्ट और नॉट. वो लोकेशन आसा जस्ट ऑपोजिट टू बिट्स प्लानी. तो ओपन प्लेस आसा, इट्स अ प्रायवेट प्रॉपर्टी आनी हेच जाग्यार तांकां मिटींग करपाचें अशें ठरयलेलें आसा. म्हणून आयज हांगा सगळे आयलेले आसा. लेट्स चेक वॉट हॅज बीन डिसायडेड एंड what they are thinking about the public meeting that will be addressed by the Prime Minister Narendra Modi. जो है ना ब्लू वाला व्हाइट वाला गली बॉर्डर, हाँ वो उसका नीचे वाला जो है ना उस लेवल तक आना चाहिए. वहाँ से आए तो ये सब पूरा दिखाई देगा. इतल्या टीचर जर आयली जाल्यार सारकें दिसतली मजबूत. करत रे सदान अशी तर करत रे. तुम्ही इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले कित्या खातीर? प्रायम मिनिस्टर आमचे नरेंद्र मोदीजी हांची जाहीर सभा आमी दक्षिण गोंयांत करपाची आसा. तेका लागून तो जागो पळोवपाक म्हणून आज आमी हांगा आयले. 2-3 जागे पळयतात आनी आज सांज पर्यंत ते फायनल जातले. केन्ना मिटींग आसतली? 27 तारीख जातली. कितले एक्सपेक्टेड क्राउड? आमी 40 ते 50,000 लोक आमी अपेक्षीत करतात. आनी त्या दृश्टीन आमी त्या पद्दतीची जागा आमकां पळोवपाक जाय म्हणून आमी पळोवपाक येता. तेजेर हांगाले सगळे आसात. मुरगांव तालुक्यांतले सगळे आमचे प्रमुख आमचे बरोबर आसात. आमचे नरेंद्र सावयकर, दामू नायक, दत्ता कोलकर, संजय देसाई आनी आमचे सगळे स्थानीक आसात कार्यकर्ते बरोबर आसात. मोदीजी गोंयांत येतून मिटींग लोकांक एड्रेस करतात कितें अशें दिसता? कशे तरेचे आसता? कारण ज्या तरेचो रिजल्ट आज जर पळयलो गुजराताक सुरताक अनपोज पयलो खासदार आयलो. म्हणजे एकूण माहोल जर पळयलो जाल्यार 400+ हे 100% पूर्ण जातले. आनी तातूंत गोंयच्यो दोनूय सीट उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोवा हे दोनूय सीट निवडून येतले. आनी आमचे पंतप्रधान गोंयांत घेवन वयतकच आनी एक वेगळे पद्दतीचे वारे हे गोंया भितर निर्माण जातले. नरेंद्र बाब, कशें दिसता आतां तुमी जेन्ना मोदीजी हांगा येवन संबोधन करताले? हेजे पयलीं नॉर्थ गोवान चडशे जाल्लेले आसा, सावथ गोवा फर्स्ट टायम हांगा जशें आतां ऑनरेबल प्रेसिडेंटान सांगलें की फर्स्ट टायम अशा पद्दतीची मिटींग ही हांगासर जाता आनी चड करून ह्या तालुक्या भितर जाता, मुरगांव तालुक्या भितर. ही सगळ्यांक उमेदीची गजाल आसा. आनी पळयता की हांगासर सगळे मुरगांव तालुक्यांतले सगळे जाण आमचे प्रमुख कार्यकर्ते लिडर्स हांगा उपस्थित आसात. सो तो रिस्पॉन्स जो आसा मोदीच्या सभेचो तो खूब व्हडलो आसतलो. आनी आयज लोकांचोय रिस्पॉन्स जो आमच्या कॅन्डिडेटाक मेळटा, पार्टीक मेळटा, तेजे वयल्यान डेफिनेटली मोदीच्या मिटिंगेंतल्यान तो आनीकूय ताका एक इम्पेटस ह्या सगळ्या गजालीक मेळटा. आनीक आमचो कॅन्डिडेट जे आसा दोनी ते जैतिवंत जातले. हिंदू भाव कितलो इम्पॉर्टंट आसा? पयले सुवातेर हांव आमच्या पार्टीच्या वरिश्ठांचे अभिनंदन करता. देव बरें करूं म्हणटा की मुरगांव तालुक्यांत पयले फावट येदी व्हडली नरेंद्र मोदीची मुसाफरी करपाचो तेजेने आयोजन केल्लेले आसा. आनी हो जो इम्पॅक्ट म्हाका दिसता सावथ गोवान असो पळोवंक शकता की आमी सदांच म्हणटा की सालसेरीन आमी वीक आसा पूण जे मुरगांव तालुक्यांत आमी चड स्ट्रॉंग आसा. जितले खंय वीक आसा ते म्हाका दिसता आनी भरून काडपाचें आमकां शक्यता आनी आमी भरून काडटले. आयज आमी पळयता कुठ्ठाळे मतदारसंघातून आतां बाब गजरीस आमकां जॉयन जाल्लो आसा आनी खुबशे ऑपोजिशन आहा ते आमकां जॉयन जाल्लेले आसा. हांगालो जो स्थानीक आमदार आसा तो आमकां खूब सपोर्ट दिता. मोविन सर आसा, मागीर कालूस आनी शंकर हे 4 मतदारसंघ पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हांगा ही सभा खूब इम्पॅक्ट पडटली फूल सावथ गोवाचेर. आनी म्हाका दिसता जशें आमचे CMन म्हटलां 60,000+ आमकां वोटींग पडटलें. अवश्य म्हाका दिसता नरेंद्र भाई मोदीजी ह्या तालुक्यांत समज जाली जाल्यार 60,000+ आमकां वोटींग पडपाची शक्यता आसा. डिफरंट पण
व्हडलें म्हणल्यार सांगपाक पळयता कितें हे आमचे आमकां कितें तरी जाता कितें आमच्या गांवान एज अ डेप्युटी सरपंच म्हणून आमच्या सांगपाल पंचायतीन आसा सध्या आसा आनी आमच्या गांवान कितें तरी आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया तो येता आमकां खूब खोशी भोगता कितें आमचे हे आसा आनी लोकांक सगळे मोदी म्हणले आमचो प्रायम मिनिस्टर ताका पळोवपाची उमेदीन लोकांचे उमेदीन लोक हिंगा येतले आनी ते उमेदीन हे लास्ट डे मुमेंट इलेक्शन 7 तारखेर जावपाच्या आमकां दिसता म्हाका आमी 50,000 प्लसानूच आमी लिडान आमी जिखून येतले एक साऊथ गोवा सीट आमकां इजिली आमी जिखतले साऊथ आनी नॉर्थ दोनूय आमी जिखतले आनी आमचे जेन्ना पंतप्रधान मोदी जेन्ना गोंयान येतले हे दाखोवन दिता की एक बरोसो एक वारो घेवन 400 पार करपाचें कशें दिसता मोदी हांगा येतलो आनी मिटींग एड्रेस करतलो आमी कशें पळयता इलेक्शनाना मोदी इज फॉर विजन काँग्रेस इज फॉर डिविजन आनी शो आतां ओनली फॉर टेलिविजन कळ्ळें न्ही आमी आतां कशें पळयता की आमच्या मुरगांव तालुक्यान जी आमी संख्याचे कॅल्क्युलेशन करता मुरगांव वास्को दाबोलीम आनी कुट्टाळे फाल्यां जेन्ना प्रधानमंत्री आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एड्रेस करतलो पब्लीक तेन्ना डेफिनेटली पर्संटेज वाडोवपाचे जे आमचे हें एक्सपेक्टेशन आहा ते आमी वाडोवन घेतले आनी येणाऱ्या टायमान ह्या सावथाक जास्तीत जास्त डेव्हलपमेंट करून हाडपाचो प्रयत्न जाता पळय जेन्ना सायटीचेर येयले पळय आमी एक पॉझिटिव्ह फिलींग येयली ऑटोमॅटिकली एक देव पुरुश आज हे धरतीर जेन्ना पांय धरतलो पळय ऑटोमॅटिकली देव हांगा येयल्लो आसा इतलो व्हडलो देवूळ जाल्लो आसा पळय बिर्ला टेम्पल तेजो ऑपोजीट पंतप्रधान मोदीचो रॅली जाता पळय ही फूल मुरगांव तालुक्याक एक व्हडली गजाल एक्चुली आतां ती आमी एक्सपेक्टेशन आहले पळय लिडाचे फूल मुरगांव तालुक्यान ती म्हाका दिसता 20-30% वाडटली आतां सिन्स आमचो कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आनी आमचो दायित्व जाता की दॅट रॅलीचो फूल फायदो घेवन आमी ते पर्संटेज वाडोवपाक ऑलरेडी आमी लीड दिवपा आशिल्ले पण ही रॅली हांगा जावन ती लीड आनी 20-30% वाडटली सो बरोसो बरो कार्यक्रम जातलो 27 तारखेक आशा करता की जे आमचो लक्ष आहा पळय 400 पार ते जातलोच आनी जी स्पीड आहा पळय विकासाची देशांनी ती डबल ट्रिबल हेतून पट्टेन आमी विकास करतले सो सून यू सी इंडिया ग्रोईंग टू द थर्ड की फर्स्ट स्थानाचेर येवपाचे आमचे जे प्रयत्न आहा पळय ते जातले सो मागता सगळ्यां कडेन की हे फाटी वोटींग जे आहा पळय इट इज फॉर इंडिया जे आमचे फ्लॅग आहा पळय फ्लॅगाक लागून वोटींग आहा सो इट इज मेक ऑर ब्रेक इलेक्शन फॉर आवर कंट्री सो मागता लोकां कडेन की बीजेपीकूच वोट मारपाचें कित्याक जे रफ्तार लास्ट 10 इयर्सान दिल्ली आहा आमचे पंतप्रधानान ती आमकां मेंटेन करपा जाय आनी डबल स्पिडीन आमकां धांवपा जाय माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी 27 तारखेक हांगा सगळे गोंयकारांक संबोधीत करपाक येता तर हांव सगळ्यांक मन काळजांतल्यान आवाहन करता की ह्या प्रचंड अशा सभेक तुमी सगळ्यांनी उपस्थित रावन तांच्या मार्गदर्शनाचो लाभ घेवचो तशें पळोवपाक गेल्यार हालींच मडगांव शारान आयिल्ले आतां हे वास्कोच्या ह्या मुरगांव तालुक्यान भितर ते येतात तर ह्या 7 तारखेच्या निवडणुकीचे पूर्वी आनी त्याच बरोबर ह्या ज्या व्हडल्या कार्याचो आढावो म्हणजे 10 वर्सां 2014 ते 2024 पर्यंत जे कितें काम केल्लें आसा ताजे प्रणेते आनी जे आमकां गोंयकारांचेर आनी आयचे USP म्हणजे युनीक ताच्या नांवाचो वापर केल्यारच मतां भरभरून पडटा तर सगळ्यां कडेन आव्हान आसा विनवणी आसा की कृपया 27 तारखेक शेनवार दीस सांजचे 4:30 वरांचेर उजरत हांगा हाजीर जावचे आनी ही सभा यशस्वी करची